नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल नवी दिल्लीत चॅक पॉयंट सॉफ्टवॅराचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी नदाव जाफ्रीर हांची भेट घेतली. कार्मिक भौशीक कागाळ निवारण आनी निवृत्ती वेतन राज्यमंत्री डॉ जितेंद्र सिंग हांणी नवी दिल्लीत 15वे वेंचीक जैतिवंत राष्ट्रीय अनुभव पुरस्कार 2026 प्रदान केले. हर घर तिरंगा मोहिमेची काल सांगता जाली. भारतांत आयज नवी दिल्लीत ब्रिक्स पर्यावरण मंत्र्यांची 12वी बसका जातली. आतां पुराय खबरो. विकसीत भारताचें सपन साकार करपा खातीर सरकार बँकिंग विशीं समिती तयार करतले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी नवी दिल्लीत 2 दिसांच्या भौशीक क्षेत्र बँकेच्या परिशदेचें उक्तावण केल्या उपरांत अशें सांगलें. समिती प्रस्न आनी शिफारशी घेवन बँकिंग सुदारणांचो फुडाराचो मार्ग थारायतली अशें तांणी सांगलें. 2 दिसांच्या ह्या परिशदेन भौशीक क्षेत्रांतल्यो बँको आनी भौशीक अर्थीक संस्थांच्या फुडारपणाक एकठांय हाडून मुखेल प्राधान्यां, वेगवेगळ्यो संदी आनी बँकिंग आनी अर्थीक क्षेत्रांतल्या विकसीत जावपी मुद्द्यांचेर विचार केला. On the basis of a well-researched set of documents which have been shared with you in advance, will hopefully provide that substantive meat for the committee to also look at. So the committee would probably have that material before them even as they deliberate. And even as they deliberate to give us their thoughts and also the recommendations which will help us to clearly understand where the committee wants India to go towards Viksit Bharat, and in that the role of banks. झारखंड लोकसेवा आयोग जेपीएससी आनी झारखंड कर्मचारी निवड आयोग जेएसएससी परीक्षांच्या उमेदवारांनी केल्ल्या 24 दिसांच्या आंदोलना उपरांत झारखंड सरकारान 2024ची जेएसएससी सीजीएल परीक्षा आनी टीडीपीएल एजन्सी वरवीं घेतिल्ल्यो सगळ्यो स्पर्धा परीक्षा रद्द केल्यात. मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हांणी काल सांजे मंत्रिमंडळाच्या विशेष बसके उपरांत ह्या निर्णयाची घोशणा केली. तशेंच 2014 पासून जेपीएससी आनी जेएसएससी घेतिल्ल्या भरती परीक्षांची सखोल चवकशी करपाचे आदेश राज्य सरकारान दिल्यात. मात विद्यार्थी फुडारी पियुष कुमार हांणी सांगलें की हो निर्णय फकत एक पयली पायरी आसा. The Jharkhand government has decided to cancel the JSSC CGL examination and all competitive examinations conducted by the TDPL agency, besides announcing a probe into recruitment examinations conducted by JPSC and JSSC since 2014. Student leader Ravindra Paswan thanked the government for the decision but said the reform munch would continue its agitation until a CBI probe is ordered into the alleged irregularities. The reform munch is expected to announce its detailed position and future course of action today, particularly on the demand for a CBI probe. Mehwish Rahman, Akashvani News, Ranchi. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल नवी दिल्लीत चॅक पॉयंट सॉफ्टवॅराचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी नदाव जाफ्रीर हांची भेट घेतली. सोशल मिडियावेल्या एका पोस्टान गोयल हांणी सांगलां की ह्या बसकेन तांणी भारतांतल्या कंपनीचो वाडटो सहभाग, विशेषतः संशोधन आनी विकास क्षेत्रांतलो विस्तार आनी भारताच्या डिजिटल आनी भौशीक मुळाव्या सुविधांच्या संरक्षणा खातीर एआय आधारीत सुरक्षा प्रणालीचो वापर ह्या बाबत चर्चा केली. तशेंच भारताच्या तंत्रगिन्यान आधारीत विकासाक पूरक अशी डिजिटल परिसंस्था उबारपाक सायबर सुरक्षा, डिजिटल विश्वास आनी एआय आधारीत ह्या क्षेत्रांतले सहकार्य अदीक घट्ट करण्याबाबत तांणी चर्चा केली. कार्मिक भौशीक कागाळ निवारण आनी निवृत्ती वेतन राज्यमंत्री डॉ जितेंद्र सिंग हांणी नवी दिल्लीत 15 जैतिवंतांक राष्ट्रीय अनुभव पुरस्कार 2026 प्रदान केले. ह्या विजेत्यांनी राष्ट्रनिर्मितीन योगदान दिलां आनी पासपोर्ट सेवा केंद्र, पोरणे नियम रद्द करून नवीन नियम तयार करप, तशेंच प्रशासन आनी लेखा विभागान तंत्रगिन्यान आपणावप ह्या सारख्या वेगवेगळ्या सरकारी प्रकल्पांमदीं तांणी वांटो घेतला. अनुभव ही माची केंद्र सरकार 12 भौशीक क्षेत्रांतल्यो बँक आनी केंद्रीय भौशीक क्षेत्रांतल्या उपक्रमां मदल्यान निवृत्त जावपी वा निवृत्त जाल्ल्या कर्मचाऱ्यांक सरकारी सेवेत तांचे अनुभव मांडपाक संदी दिता. ह्या कार्यक्रमा वेळार पेन्शन मित्र हँडबूक आनी देशव्यापी डिजिटल जीवन प्रमाणपत्र मोहीम 5.0 खातीरच्या मार्गदर्शक सूचनांचें प्रकाशन केलें. हे वेळार उलयतना डॉ सिंग हांणी म्हणलां की बदलत्या प्रशासकीय आनी समाजीक गरजो लक्षांत घेवन सरकारान निवृत्ती वेतन प्रक्रियेन सातत्यान सुलभता हाडल्या. भारतांत आयज नवी दिल्लीत ब्रिक्स पर्यावरण मंत्र्यांची 12वी बसका जातली. पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्रालयान सांगलां की हे बसकेन चर्चा करपाक एकमत वाडोवपाक आनी पर्यावरण सहकार्याक घटमूट करपाक एक माची मेळटली.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. दक्षिण गोंयांतल्या बेतूळ हांगा आशिल्लें उर्जा भारत अधिवेशन केंद्र वा UBCC हें तेल आनी सैमीक वायू महामंडळ ONGC हांणी संवसारीक दर्ज्याचें एकत्रीत अधिवेशन सुविधा म्हणून विकसीत केलां. पृथ्वी एक अधिवेशन केंद्र आसा. ताच्या भव्य वसुधा सभाघरांत सुमार 4,000 प्रतिनिधी बसूंक शकतात. वेपार मेळाव्या खातीर आनी एक्स्पो खातीर तयार केल्लो प्रदर्शन हॉल, वायू आनी आधुनीक वेवस्थापन उदरगतीची सुविधा आकाश हांचो आस्पाव जाता. विराट आनी सम्राट संकुलांतल्यान रावपाची वेवस्था आसा. तशेंच ह्या केंद्रांत सागर सेतू ही समर्पीत न्हंयची जेटी आसा. विदेश वेव्हार मंत्रालयातले सचिव सुधाकर डालीला हांणी ब्रिक्साच्या अध्यक्षपदाच्या काळांत भारतान ब्रिक्साच्या सहकार्याचेर लोककेंद्रीत आनी योग्य पद्दतीन मार्गदर्शन करून लोकांक सामुहीक यत्नांच्या केंद्रांत दवरल्यात. नवी दिल्लींत ब्रिक्स सिव्हील फोरमांत उलोवप करतना तांणी हें सांगलें. शारांनी 350 वयर बसका घेतल्यो, जाका लागून वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्यान बरे परिणाम मेळ्ळ्यात अशें तांणी मुखार उक्तायलें. India's BRICS Sherpa, it is a privilege to witness firsthand the collective resolve of BRICS nations to strengthening dialogue among thinkers, scholars, and eminent experts across sectors from civil society organizations. Fostering conversations at people's level is an important dimension of the BRICS partnership. Since its inception in 2015, the BRICS Civil Forum has served as an important platform for sharing ideas, strengthening mutual understanding, and fostering deeper people-to-people connections within the BRICS family. हर घर तिरंगा मोहिमेची काल सांगता जाली. देशभरांतल्या लोकांनी एकठांय येवन राष्ट्रध्वज उबयलो, तिरंगा यात्रेन सहभाग घेतलो आनी वंदे मातरम गायलें. देशभरांत राबयिल्ल्या ह्या मोहिमेन नागरिकां मदीं देशभक्ती भावना जागृत जाली. राष्ट्रीय एकता बळकट केली आनी भारताचे संस्कृतीक दायज अधोरेखीत केलें. 2022 सुरू जाली ही मोहीम आतां देशांतली सगळ्यांत व्हड लोकसहभागाच्या चळवळी पैकी एक जाल्या. ह्या वर्साची मोहीम भारताचें राष्ट्रगीत आशिल्ल्या वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्साक समर्पीत आसली. हे वरवीं राष्ट्रध्वज आनी राष्ट्रगीत हाचो संगम साधून देशभक्तीचो एक आगळो उत्सव मनयलो. लोकांच्या सहभागांतले हे ह्या वर्साच्या उत्सवाचें एक प्रमुख वैशिश्ट्य थारलें. गर्व है इस तिरंगे पर, सारे जहां को ये दिखाएंगे, अमृत काल मनाएंगे, घर घर तिरंगा लहराएंगे, घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा. भारतीय हवामान खात्यान झारखंडांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला आनी रेड अलर्ट जारी केला. बिहार, छत्तीसगड, उदेंत मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, ओडिशा आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दादल्यांच्या क्रिकेटांत गेल हांगा सुरू आशिल्ल्या पयल्या कस लावपी खेळाच्या तिसऱ्या दिसा खातीर 178 धावांची आघाडी घेतल्या. ह्या मालिकेंतली दुसरी आनी निमणी कसोटी कोलंबोत ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखेपासून जातली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल नवी दिल्लींत चेक पॉयंट सॉफ्टवेराचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी नदाव जाफ्रीर हांची भेट घेतली. कार्मिक भौशीक कागाळ निवारण आनी निवृत्ती वेतन राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी नवी दिल्लींत 15 वेंचीक जैतिवंतांक राष्ट्रीय अनुभव पुरस्कार 2026 प्रदान केले. हर घर तिरंगा मोहिमेची काल सांगता जाली. भारतान आयज नवी दिल्लींत ब्रिक्स पर्यावरण मंत्र्यांची 12वी बसका जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.